डिरेक्टर जे आसा सरदेसाय तिका मेळपाक येयल्लें कारण की आमी फाटल्या 2 म्हयन्या पयलीं 3/4/2024 आमी कंप्लेंट केल्ली की पणजे AW स्टोर म्हणून म्हापसा पेंजीम म्युनिसिपल कावन्सिलान पेंजीम म्युनिसिपल मार्केट जे आसा न्ही तितून एक AW स्टोर म्हणून कोणाचें शॉप आसा आनी त्या शॉपान एकटो ओपनली गुटखा तंबाखू विकता आनी तेणी आमकां बिलूय दिल्लें आनी हांवें ताका गुगल पे केल्लो आनी तेणी तेजेर तो गुटखाचे विकता तेजेर पान मसाला म्हणून बरयल्ले पूण भितरसून गुटखा आसता. आतां ही कंप्लेंट दिवन आतां जवळ जवळ 2 म्हयने जावन गेले तेन्ना हांवें ज्योती सरदेसाय जी डायरेक्टर जी आसा फूड एंड ड्रग्साची तिका विचारलें 2 म्हयन्यान तुजो रिप्लाय कांयच येवंक ना म्हणून. ती मोल आपूण लक्ष घालता म्हणजे एकटो कोण तरी तुजो गव्हर्मेंट ऑफिसराक तेणी फुड्यान हाडलें आनी तो मोल आतां आपूण वयतलो आपूण करतलो हांवें म्हणलें 2 म्हयने जाले विदीन 30 days यू हॅव टू आन्सर म्हणून आन्सरूच करूं ना तेणी. पूण तिका विचारल्या उपरांत आपूण आतां हेजे कडेन घालता म्हणटा. हांव तेन्ना गव्हर्मेंट ऑफ गोवा फूड एंड ड्रग्स जे कोणाच्या मंत्रीच्या अंडर पडटा विश्वजीत बाब राणे तुज्या अंडर पडटा आनी ओपनली गोंयान 2 ते 2.5 कोटीचो वेव्हार गोंयान गुटखाचो चालू आसा. सबंद गोंयान गुटखा विकता. जेन्ना सरकार म्हणटा आमी हेल्थाचेर कोट्यांनी पयशे जर मोडटा आनी गुटखाची किंमत पळोवंक गेल्यार 5 ते 10 किंवा 15 रुपया गुटखाची किंमत आसता आनी सरकार म्हणटा आमी तुमच्या हेल्थाचेर जवळ जवळ 5 ते 10 लाख रुपया आमी खर्च करता. सरकार जर 5 ते 10 लाख रुपया जर खर्च करता आमच्या हेल्थाचेर तर जर तो गुटखा जर बंद केलो जाल्यार आमच्या हेल्थाक काय जावचें ना न्हू. ल्हान भुरगे आयज गुटखा खातात. ल्हान भुरगे ड्रग्साच्या आहारी गेल्लेले आसा आनी हो सरकार म्हणटा आमी फूड एंड ड्रग्स तेंचे कडेन डिपार्टमेंट आसा पूण जे इन्स्पेक्टर जे आहात फूड एंड ड्रग्साचे जे प्रत्येक हॉटेलांनी भोंवतात हॉटेलांचेरूच लक्ष आहा आनी तेंचेर लक्ष म्हणटा ते कोण इल्लिगली जे ड्रग्स विकता इल्लिगली जे आमचे गुटखा विकता आनी तंबाखू विकता हेजेर लक्ष ना. थंयसर हे सेटींग करता. आतां ते म्हाका सांगतात कितें आमी आतां कोणाक तरी धाडटले आनी कोणाक स्पाय धाडटलो आनी तेजेर अरे तुमकां आमी दाखोवन दिल्लेले वचोन ते शॉप सील करा म्हण कंप्लेंट दिले. आमचे व्हिडियोज आसा व्हिडियोन म्हटलेले आसा आनी तुमकां बिलां दिल्लेली आसा. आज पासून तुमी तेजेर एक्शन कित्याक लागून घेयना म्हणजे आतां ताका सांगतले सॅड जातले. आमी आज हांगा येयले ड्रग्स एंड फूड ऑफिसा कडेन येयल्ले आनी आमी ते हेजे कडेन मॅडमी कडेन गेले आनी मॅडमीक वचून आमी थंय क्वेश्चन केलें तर ते मॅडम कितें सांगता आमी धाडलेले म्हणटा धाडले तांकां खंय पान पराग गावलो तांकां आनी हे गुटखा मेळोंक ना. तर म्हाका अश्यो खंय जावं जेन्ना आमी घेता आमकां गुटखा गावता हांकां गुटखा गावना म्हणजे म्हाका तरी दिसता एक खंय तरी गव्हर्मेंट ऑफिसर खंय तरी तांकां शॉपकारांक सटींग जातात आनी तेजून कितें तरी तांकां मालपत्ती गावता म्हणून ते आमी जे कितें कंप्लेन करतात आमी तेचेर एक्शन घेवतात तेचेर आमचेर पाणी घालून आमच्या कंप्लेनाक स्टॉप करूंक सोदतात अशें दिसता. कित्याक आतां विश्वजीत राणो जर आयज तर ह्या सेक्शनान जर आसा आनी आयज आमच्या गोंयची जी ड्रग्साचे प्रमाण जी वाड लागलेली आसा ताका कोण जबाबदार होच विश्वजीत राणो आसतलो न्हू आनी ऑफिसर आसतले. आयज जे ऑफिसान बसता तांकां आमी आतां पळयलें जाल्यार कोणाक कामूच ना. कोण 4-5 जाण एका जाग्यार बसून ते आयज खबरी करता काम करिना. अरे काम म्हणजे कितें तुमी जेन्ना बेकार आसतना सिटीनी भोंवंक जाय कोण कितें विकता तुमकां बेश्टे करना तुमकां पेमेंट फारीक करता आनी गोंयची जनता तुमकां पेमेंट फारीक करता किंवा कोण सरकार तुका म्हणजे कोण आमदार आनी मिनिस्टर तुमकां फारीक करिना. जेन्ना आमी जेन्ना विकते कितें घेतले टॅक्स फारीक ते तुमकां पयशे गावता न्हू. म्हणजे तुमी काम कोणा खातीर करतात हांव म्हणटा त्या ड्रग्साचेर काम करतात की पब्लिकेर काम करतात हें पयलीं आमकां कळोंक जाय आनी हेचेर आमकां विश्वजीत राणेन जातातले बेगेच्या बेगीन हेचेर आमकां रिप्लाय दिवंक जाय. कित्याक 2-2 म्हयने आमी ऑप्शन घालतात तेजे आमकां आन्सरूच मेळना. तर आमी कितें समजपाचें आमी फक्त येवन वचपाचें फुकटचें काय म्हणटा तेचेर एक्शन घेयना जाल्यार तुमी तरी करून घेवंक सांगपा हे सरकारूच म्हाका दिसता बरोबर ना. हो त्या सरकारान कितें तरी चिंतपाचें आपल्या मतीन आनी कितें तरी पयशे सरपाचें अशें तरी दिसता की हेचेर कांयच कळना. म्हणजे जें कितें घडटा जें स्मगलींग घडटा तें चालूच आसा बंद स्टॉपूच जायना. आयज ड्रग्स विकप म्हणजे सोरो विकतात ताका परमिशन आसता. ड्रग्साची तुमीच बंदी घातल्यात की गुटखा खावपाचो न्हू म्हणून. आयज हेतून पान पराग दितात आनी तेच्या वांगडा दुसरे धाकटे पॅकेट दितात म्हणजे तो गुटखा जालो न्हू. तर तुमी वचून घेवंक जाय तें सारकें करूंक जाय प्रूव बाबा हे गुटखा काय पान पराग ते हे पान पराग न्हू गुटखा हांव जाल्यार जावो ते वचून सांगूंक शकता. कित्याक हांवें कितले शॉपांचेर पयल्ले आसात जे शॉपकार विकतना अशें विकतात पान परागाचें 1 पाकीट आनी गुटखाचें 1 पाकीट ते मागीर तेच मिक्स करून खातात. पूण विकतात काय ना त्या शॉपार दोन तरेचे 2 पदार्थ विकतात काय ना तेचेर एक्शन घेवपाची बरी गरज आहा. आनी आमचे जे पब्लीक जे आसा ते पब्लीकेक सांबाळपाक ह्या सरकारान स्टेप उखलून ते बरें करपाचें इतलेंच हांव सांगता.